पिळगांवच्या शेतकारांक जे कितें जाय ते दिवपाक सेजा वेदांता कंपनी तयार आसा अशें डेप्युटी कलेक्टरान आमकां सांगला। ट्रक येरादारी आडायिल्ल्यान ट्रकवाले लुकसाणींत आयल्या। पिळगांवकारांनी येरादारी सुरू करपाक परवानगी दिवची मीन येरादारी करपी ट्रक धन्यांनी मागला। रिलेटेड टू तेंचे आसतले एग्रीकल्चर लँड आसतले कॉम्पेन्सेशन मागीर सेकंड आसता तेंचो रिगार्डिंग एम्प्लॉयमेंट तो एक विशय आसलो तेजेरूय डिस्कशन जालें पण तशें ती एग्री जायना खूब ट्राय केलें एक्सपोजिशन इलेक्शनाक थंय गेले सगळे जायना टायम सारको करतले आमी काम केलें तरी दिवचलच्या डेप्युटी कलेक्टरा बरोबर जाल्ले बसके उपरांत बिचोलीम ट्रक ओनर्स असोसिएशनाचे पदाधिकारी मिडिया कडेन उलयले। दिवचलच्या पिळगांव सारमानस माठवाड्या वयल्या रस्त्यांतल्यान जावपी खण ट्रक येरादारेक थळाव्यांनी खरसाणेन विरोध चलयला। विविध कारणांक घेवन तांणी गांवांतल्यान शेत वाठारांतल्यान वचपी वाटोय आडायल्यो। आता ट्रक धनी डेप्युटी कलेक्टरा म्हऱ्यान गेले। ऐकात तांची बाजू। आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक मेळपाक येयल्ले आसा रिगार्डींग जो मायनीचो ट्रान्सपोर्टेशन जो आमचो बंद आसा पळय सारमानस सावंत कडेन तो ट्रान्सपोर्टेशन बंद आसल्या कारणान आमकां जे आमचे ट्रकवाले आसा पळय सगळे ट्रक भाव आसा पळय त्या भावांचो आयज इतलो ताचो त्रास जाल्लो आसा ताका लागून आमी इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन्स डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिल्ली आसा की तेंचे भितर इंटरव्हेन करून म्हणटा ते आमकां म्हणटा तो न्याय दिवचो जेणे करून कितें जालां गेली 12 वर्सां हालीं म्हणटा गोंयान सबंद गोंयान मायनींग बंद आसलें त्याच प्रमाणे बिचोले मायनींग बंद आसलें आनी बंद आसल्या कारणान जे ट्रक जे आसले आमचे सगळे हेचे ते ट्रक आयडल आसले आनी ते ट्रक आयडल आसल्या कारणान त्या टायमार गेली 12 वर्सां आमी विविध अशा सोर्सांसून म्हणटा ते आमी एक त्रास सहन केले आनी म्हणटा ते आतां मायनींग जेन्ना स्टार्ट जालें पळय तेन्ना परत ते आमी ट्रक जे आसा पळय ते सगळे उबे केले जे फायनान्शियली कोणा कडसून तरी घेवन जावं कंपनी कडसूनूय आमकां थोडे फायनान्शियल हेल्प मेळ्ळे तेजे आनी ह्या माध्यमांतसून आमी ट्रक उबे केले आनी ते काम स्टार्ट केले पूण आयज विशय असो आसा की जे ग्रामस्थ आसा पळय पिळगांवचे आसूं ते फार्मर आसूं जावं सफरर आसूं बाकीचे हेजे खंयचे आसूं तांच्यांनी म्हणटा तो ट्रान्सपोर्टेशनाचो आमचो रोड आडयल्लो आसा आनी ताका लागून म्हणटा ते आमचे ट्रकवाल्यांक म्हणटा ते परत म्हणटा ते त्या प्रश्नान सामोरे वयचें पडटलें की आमकां बाबा आमचें फुडें भवितव्य कितें हें गाडयांचें भवितव्य कितें जावं आमचें भवितव्य कितें म्हणटा तेन्ना आमी तुमच्या माध्यमांतसून आमी सगळ्यांक विनंती करता हांगासर की तेंच्यांनी जो कितें इश्यू आसा पळय तो एक सरकार दरबारी तेंच्यांनी मांडून म्हणटा ते योग्य असो निर्णय घेवन म्हणटा ते ही मायनूय चालू जावपाक जाय हितून इनकम जनरेटरूय जनरेट जाल्लो आसता हेचे प्लस गव्हर्मेंटाकूय तेचो रेवेन्यू मेळटा आनी बाकीचे जे सगळे हें आसा पळय बाकीचे ते हांकांय तेचो फायदो आसा हेचे तेन्ना हेका लागून बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आवट जावचो अशी आमची विनंती आसा तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी विनम्र अशी विनंती केल्ली आसा की हो विशयाचेर तेणी लक्ष घालचें आनी आमकां हितूनसून न्याय मेळून दिवचो। 18 केल्लो स्ट्रायक अजीत सिंग तेन्ना थंयसर तेंचो लिडर आसलो त्या टायमार आमी ट्रकवाल्या कडेन आमचे कडेन ते येयले आनी आमचे कडेन सपोर्ट मागलो तेंच्यांनी जेणे करून तेज्या पयलीं आमकां तेंच्यांनी मारहाण केली आमी ट्रान्सपोर्ट हाडिल्लो म्हणून आमच्या अगेन्स्ट ते रावले तरी सुद्दां आमचेच ते भाव आमचेच गांवचे म्हणून आमी टोटली सगळ्या ट्रक मालकांनी तांकां सपोर्ट केलो 72 दीस आमी आमच्यो गाडयो उब्यो दवरल्यो म्हणजे 2.5 म्हयने आमी उबे दवरले आमच्यो गाडयो की तांकां तेंचो प्रश्न आहा तो सॉर्ट आवट जावचो पूण आतां हो प्रश्न सॉर्ट आवट जावन आतां तेंचो कितें कंपनी कडेन कितें विशय जाला जावं आनी कितें तो आमकां मॅटर ना पूण तुमच्या खातीर जेन्ना आमी 2.5 म्हयने जर आमी त्रास काडूं शकता तांकां मागीर ते भितून गेले तेंचो विशय सॉर्ट आवट जालो तांकां पेमेंटूय मेळ्ळो पूण 2.5 म्हयन्यान आमकां कितें दिलें कंपनीन आमकां 1 रुपया मेळोंक ना पूण आमी प्रत्येक फावटी शेतकाऱ्यांचो विशय आहा शेतकाऱ्यांचो विशय आसतकूच आमी आमच्यो गाडयो सुद्दां बंद दवरताले तेंचो विशय पयलीं सोड पूण आतां परिस्थिती ना ती गाडयो बंद दवरपाक आमचे ड्रायव्हर गळ्याक लागलेले आसात
प्रत्येक दिसाक आमकां तांकां पेमेंट करूंक जाय. आमची लोनां आसा, आमी कितें करपाचें आतां? त्या खातीर हांव ह्या माध्यमांतसून तुमच्या माध्यमांतसून सरकाराक आनी जे कोण आमचे जे हे आसा पळय कोणी जे आडिल्लो आसा फार्मर्स आनी कितें आमचो एक विचार करून जे कितें तांकां फार्मरांक कितें मेळोंक जाय ते कंपनी दितलीच. कित्याक डेप्युटी कलेक्टरानूय आमकां एश्युरन्स दिल्ल्या ते ऑलमोस्ट पॉझिटिव्ह आहा कंपनी तांकां दिवपाक. त्या खातीर हांव ह्या माध्यमांतसून सगळ्यांक अपील करता की तुमी आमकां सहकार्य करचें. सरकारान ह्या हितून लक्ष घालून हो ट्रान्सपोर्ट आहा तो सुरळीत करचो. डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी ह्या हितून लक्ष घालचें आनी जे आमचो एकूच आतां बिचोले ब्लॉक जो आहा चालू आहा सगळ्यांचें लक्ष बिचोले ब्लॉकार आहा आनी जेणे करून आतां जर बिचोलेच जर असो प्रॉब्लेम जालो मायन चालू आहा थंयसर मागीर बाकीचे खंयचे जे बाकीच्या गांवांनी जेन्ना मायनी जातल्यो तेन्ना अशेंच ऑब्स्ट्रक्शन जातले आनी डायरेक्ट ट्रान्सपोर्ट जो आसा आनी मायनींग डिपेंडंटान हे ट्रकवाले आसा ते आनीक त्रासान पडटले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकार.